पयली आसा प्रेमानंद काशीनाथ नायक. आम्ही कायदो करून हे सगळे करता आमकां म्हणजे लोकांक हे कायदेशीर रावंक दिवपाक जाय. हाज्या फुडें जो कोण बेकायदेशीर रित्या करता आसत जाल्यार ताजें घर ताका बांदूंक मेळचें ना हे सरकार स्ट्रिक्टली सांगता. आनी म्हणून तर म्हजें घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत आज फोंड्या मतदारसंघातल्या म्हज्या सगळ्या भाव आनी भयणींक हांव परत एकदा आव्हान करता म्हणजे येता त्या 6 म्हयन्या भितर सगळ्या जाणांचे फॉर्म भरून घेवपाचे ही जबाबदारी हांवें घेतल्या. कांयच चिंता करूं नाकात. आनी नवीन आमदार निवडून दिल्या उपरांत सनदी दिवपाकूय बी हांवूच तुमच्या मतदारसंघात येता ही कांयच चिंता करूं नाकात. आनी म्हजेर विश्वास दवरात की हे सरकार हे तुमच्या खातीर आसा. सरकारात आसलेलो फाटलो तो मंत्री आनी आमदार प्रवीण नाईक हाजें जें स्वप्न आसा म्हणजे त्यांनी स्वप्न पळयले पूळ आनी मुणकार म्हाका याद आसा अजूनय बी जर विधानसभेत पूळ आनी मुणकाराचेर जर कोण उलयलो जाल्यार पात्रांव उबो रावतालो राव म्हणटालो तशें न्हू तें हांव सांगता हें सांगतालो पात्रांव हें अजूनय म्हाका याद आसा. आनी म्हजें घर जेन्ना स्कीम हांवें दिसता रातची 11 हाडली आनी 11 दिसा जेन्ना बिल पास केलें येवन म्हाज्या हातीर फाटीर थापड मारलें बरें गेलें तर तुवें ना म्हणपाक लागलो. पयले फावटी म्हणालो सामान्य मनशाक जो आसा व्हडलें दिवपाचें काम जर कोणी केलें आसत जाल्यार तुवें केलां म्हणालो. पयले फावटी बहुजन समाजातल्या घराचो जर विचार कोणी केला आसत जाल्यार तो तुवें केला म्हणपाक लागलो. हें सांगपी पात्रांव आसा त्याच पात्रांवाच्या मतदारसंघातले सगळ्या घरांची जबाबदारी जी आसा आज मुख्यमंत्री ह्या नात्यान हांव घेता इतकेंच सांगता आनी तुमकां सगळ्या जाणांक देव बरें. The voice for Coin.